सो आम्ही ऐकलं की तुम्ही म्हापसा पोलीस स्टेशनाचेर एक कंप्लेन केल्ली आसा. ती कंप्लेन म्हणजे की म्हापसा म्युन्सिपालिटीच्या काही फायली जी आसा त्यो गायब जाता, मिसिंग जाता म्हणून कितलीशीं वर्सां पासून. त्याच प्रमाणे आनी एक तुम्ही कंप्लेन फायल केल्ली आसा, ती म्हणजे काही वर्कर्स जो स्टाफ आसा त्या खातीर अटेंडन्सान फ्रॉड करता म्हणून. पुरा मॅटर सर कितें आसलो कंप्लेन करपा खातीर? काल आम्ही म्हापसा म्युन्सिपालिटी भितर गेलेले आसा. प्रत्येक फ्रायडे हांव मुद्दम थंय वचून लोकांचे विशय जे आसा ते कावन्सिलाचे विशय लोकांक घेवपा खातीर आमी वयताले. आनी थंय गेले तेन्ना एकटो म्हाजो शेजारी आयलो. थंय शेजारी म्हटल्यार ल्हानपणाच्यान वळखीचो फ्रेंड म्हाजो. तो थंय पावलो आनी म्हणून लागलो म्हाका 4 म्हयने जाले आपूण म्हाजें ट्रेड लायसन्स रिन्यू करपा खातीर फावटी मारता आनी ते खंय ना खंय तें काम फुडें सरना म्हणून लागलो. 4 म्हयने लागले, आयज फायल गावना म्हणून. सो त्याच निमतान आमी मुद्दमूच फायल मागयली तेजी आनी आपल्याक वेळ लागतले म्हण तशें म्हाका कोणें सांगलें फायल सोदपा खातीर. सो आमी मुद्दम सांगलें 5 मिनटां भितर जर फायल पावना हांगा I will make a police complaint. I will tell this person to make a police complaint. 10 मिनटां भितर ती फायल चेअरपर्सनाच्या मेजार पावली. सो हितून म्हाका खंय ना खंय एक दुबाव लागलो की हें कितें तरी चलना म्हणून. सो आय कॉल्ड म्हापसा PI आनी तो रोखडोच 5 मिनटां भितर थंय पावलो along with his team. PSI एक्ट आनी 2-3 जाण कॉन्स्टेबल आसले वांगडा. आनी ताका हांवें म्हटलें की आय एम फायलिंग अ कंप्लेन इन द म्हापसा म्युन्सिपल फ्रॉम ऑन बिहाफ ऑफ पब्लीक म्हणून की हांगा प्रत्येक फावटी हांव पावता तेन्ना लोकांची कंप्लेन आसता की हांगा फायली मिसींग वयता, गायब जाता. आनी हांव येता ते दिसा प्रेशर घातलो उपरांत एक 15-20 मिनटां नाल्यार 5 मिनटां केन्ना केन्ना फायल गावना म्हणून. सो विथ रिगार्ड्स टू दॅट आय कंप्लेन टोल्ड द PI दॅट आय विल बी मेकिंग अ कंप्लेन. तशेंच म्हाका चेअरपर्सनान थोडे कावन्सिल म्हणूंक लागले गार्बेज इश्यू जो आसा पळय, गार्बेज कलेक्शन जशें लोकांक जाय तशें जायना. सो ताका लागून आमी म्हटलें की कितें हा विशय. वर्कर येना म्हणटाले. वर्कर येना म्हटल्यार आमी सॅलरी स्टेटमेंट काडपाक लायले की कितल्या लोकांक आमी पगार काडटात. पगार जर पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक वर्कराचे आसता, एबसंट आसता, प्रेझेंट आसता लोक. पूण वी आर पेईंग अ गूड अमाउंट ऑफ मनी टू स्टाफ सॅलरी. जर सॅलरी दिता आमी जाल्यार थंय ग्रावंडार कलेक्शन करपा खातीर लोक ते वर्कर थंय गेले. सो खंय ना खंय दिस इश्यू हॅज बीन गोईंग ऑन फॉर अ वायल. बट काल जे डिस्कशन जालें PI आयिल्लो थंय आनी ताकाय सांगलें की देर इज सम कायंड ऑफ मॅनिप्युलेशन गोईंग ऑन इन म्हापसा म्युन्सिपल कावन्सिल विथ रिगार्ड्स टू अटेंडन्स. आनी हांवें ओपन एक्युजेशन केलें. हेनी आसलो थंय. दे ऑल्सो एग्रीड दॅट कितें ना कितें आतां Agustin Miskit is the municipal engineer 1. तोय आतां नवीन म्हटल्यार ऑलमोस्ट एक 8-9 म्हयने जाले तो थंय येवन. सो ताकाय जायते त्रास जाता बिंग इन चार्ज ऑफ ऑल दिस वेस्ट मॅनेजमेंट. काम करपा खातीर जर लोक गावना तर आमी लोकांची कामां करपाक कशें पावतले. सो विथ रिगार्ड टू दीस हांवें म्हटलें आय एम मेकिंग एन इन्क्वायरी. डू यू हॅव एनी ऑब्जेक्शन? ना म्हणलें सर आपल्याक आपूण फूल सपोर्ट दिता म्हणलें तूं करपाक लाय इन्क्वायरी. आमचो सपोर्ट आसा. तसोच चीफ ऑफिसराचो सपोर्ट आनी चेअरपर्सन आनी कावन्सिलर जितले आसले पळय सगळ्यांनी सपोर्ट दिल्लो आसा. विथ देअर हेल्प आय हॅव फायल्ड दिस कंप्लेन. PI हॅज ऑलरेडी एक्टेड. आय बिलीव आयजच्यान ऑलरेडी तेंची इन्क्वायरी चालू आसा. हे इन्क्वायरी आसा पळय आय एम फर्म दॅट वी वील टेक स्ट्रिक्ट एक्शन ऑन कोण आसा थंय कल्प्रिट्स विथ रिगार्ड्स टू दीस. कित्याक निमाणें म्युन्सिपालिटीचें काम लोकांची कामां करपा खातीर, म्हापशाची कामां करपा खातीर ही फंक्शनिंग बॉडी जावन आसा. आमी आमदार म्हणून वी डू नॉट कंट्रोल. इट्स एन इंडिपेंडंट बॉडी. आवर जॉब इज टू लेजिस्लेट फॉर म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली जावन आसा. म्हापसा म्युन्सिपल कावन्सिल इज सपोज टू इन्श्योर दॅट म्हापसा शहर जें आसा तें साफ दवरपाचें आनी निवळ दवरपाचें काम म्हापसा म्युन्सिपालिटीचें एंड टू इन्श्योर बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर इज मेंटेन. हें जर आमी करपाक पावना जाल्यार खंय ना खंय त्या एडमिनिस्ट्रेशनान खंय तरी एक व्हडलो मोठो इश्यू आसा. आनी फक्त म्हापशाचोच विशय ना. प्रत्येक म्युन्सिपालिटीन जशें आमी डायरेक्टरेट ऑफ म्युन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशना कडेन तेंचे डायरेक्टरा कडेन उलयता तेन्ना तो आमकांय सांगता की दीस इश्यू इज देयर इन ऑल म्युन्सिपालिटीज. सो आय होप दॅट विथ दीस कंप्लेन strict action is taken and we can see some
immediate improvement in functioning of म्हापसा municipality. सर कितें कारण आसलें की इतली वर्सांच्यान खंय तरी लोकांचे फायली गायब जाता, कामां पेंडींग उरता. आमी जायते वेळार पळयलां की कितें ना कितें म्हापसा म्युनिसिपालिटी घडामोडी ज्यो आसा घडत आसात. लोक येतात, तांकां खूब टायम काडलो वता, मागीर या आतां तुमची कामां जावची ना. खंय तरी अनडिटेबल कितें पावल्यारूच खंय तरी अशी कामां जाता अशें कितें आयकल्या फाटल्या दिसांनी आमी. थंय कितें जालां, सगळे जाण हुशार आसा, सगळे जाण अशे जाल्ले आसा, सगळ्यांक बरो पेमेंट गावता. थंय एक 6-7 जाण दवरले जाल्यार कोण काम करिना. ओपन हांव सांगूंक शकता, कित्याक म्हाका दिसता म्हाज्या दोळ्यान पयलेलें आसा. थोडे लोक आसा ते सिन्सियरली काम करतात, पण चडशे जाण आसा पळय ते काम करतात. कितें एक्शन तेंचेर जातली इन फ्युचर आतां तशें? लेट मी गेट थ्रू दिस. कितें आसा, देर इज अ लॅक ऑफ कॉमन कॅडर. आमी ह्यो विशय मांडलेलो आसा प्रत्येक फावटी असेंब्लीन. तुमी पळयात लास्ट 6 वर्सां जाल्यार हांव होच प्रश्न मांडटा, कॉमन कॅडर करचो आनी जशे कोण काम करना तेंचे ट्रान्सफर जावचे. हे म्हाजे मागणें प्रत्येक आमदाराचे मागणें जावन आसा. तेच लोक प्रमोशनाचेर त्या लेवलाचेर पावलेले आसा. थोड्यांक कामूच येना, थोड्यांक खबर ना कितें करपाचें. व्हडल्या पोजिशनाचेर आसा पळय त्या लोकांक नोट बरोवपा खातीर नाजाल्यार ड्राफ्ट करपा खातीर कसलेच स्किल्स ना. सो सरकारान एक हेजेर लक्ष घालचें हें म्हाजें मागणें आसा. हांव विश्वजीत राणे मंत्री जावन आसा ऑफ अर्बन डेव्हलपमेंट. तेजे कडेन आमी जायते फावटी हो विशय मांडलेलो आसा. आनी इट इज नॉट अ नवीन विशय ना, तो खूब पोरनो विशय जावन आसा. सो आमचे कडेन 9 वॉर्डाचे 12 जाल्यार 12चे 15 जाल्यार 15चे 20 जालेले आसा. पूण आमचो स्टाफ जो आसा पळय तो आजुनूय आदलोच जावन आसा. 9 वॉर्डाचो स्टाफ आसा पळय तितलोच स्टाफ, सँक्शन स्टाफ पर्यंत आसा तो आदलोच जावन आसा. सो जशें म्हापशेचें पॉप्युलेशन आयज 50,000 वयर पावलेलें आसा. वी आर ए कॅटेगरी म्युनिसिपालिटी आमी ऑफिशियली बी आसा, पण ए अपग्रेड जावच्या खातीर कितें तरी क्रायटेरिया आसा. म्हाका दिसता सेन्सीस जावन सेन्सीस जाल्या उपरांत वी विल बी कॅटेगरी ए म्युनिसिपालिटी. कॅटेगरी ए पावले की आमकां मागीर वेगळे बेनिफिट्स गावतले. सो वी वॉन्ट जशें आमी सांगता कॅपिटल ऑफ बार्देस. आमकां कॅपिटल कशें जर आमकां तसलो फिलींग येना इन टर्म्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जाल्यार वी विल नॉट बी एबल टू सर्व. कालच तो बायट जाल्लो आसा की म्हापसा इज द सेंटर ऑफ ऑल बार्देस. स मतदारसंघ जे आसा ते म्हापशा भितर येता. जर स मतदारसंघाच्या लोकां खातीर आमकां काम करचें पडटलें तसलो आमकां स्टाफ जाय पडटलो. So that way deputy collector is there, PWD is there, water is there, electricity is there. हो सेंटर जावन आसा. प्रत्येक डिपार्टमेंटान हो विशय आसा. सो न्यू स्टाफ घेवपाचो आनी न्यू अपॉइंट जावपाची गरज आसा. स्टाफ घेवपाचो म्हटल्यार सँक्शन स्टाफ पयलीं वाडोवपाचो. सँक्शन स्टाफ जो आसा पळय तो 9 वर्साचो आसा ना 12 वर्साचो वाड्या वयले तितलोच स्टाफ आसा. 4 जेई आसा, 3 जेई आसा म्हाका दिसता. ते खंय ना खंय 20 वॉर्डा खातीर 3 जेई खंय तरी कमी पडटा अशें म्हाका दिसता. कावन्सिलरांचें काम कशें तरेन जाता आसा म्हापसा म्युनिसिपालिटीन आपापल्या वॉर्डांनी? कितें आसा, लोक जर कामाक येयना जाल्यार लोकांची कामां कशी जातली? कावन्सिलर ऑल्सो इज हेल्पलेस. खंय तूं क्लिनींग करतलो, कचरो काडटलो जाल्यार ते लोक येवंक जाय न्हू कामाक. फाटीं व्हडलो विशय जालो की गार्डन वेस्ट सगळ्या कडेन आहलो. तो मागीर एकट्या कावन्सिलरान कंप्लेन केली की कोण काडिना. ही म्युनिसिपालिटीचें काम न्हू. कावन्सिलर इफ ही इज नॉट एम्पावर्ड की बाबा हांव कितें तरी काम करूंक शकलो ना जाल्यार तेजो फायदो कितें आसा. वी हॅव टू एम्पावर देम टू वर्क. पण तांकां एम्पावर करतना आमकां तांकां एड्युकेट स्टाफ दिवचो पडटा, ताका व्हेकल दिवचे पडटा. आमी ट्रक घेतला आतां पण ट्रक चलोवपा खातीर मनीस ना जाल्यार कितें फायदो ट्रक? झाडू हाडले, हे हाडले, आमचे पाटले हाडलेले, वॉट इज द यूज? मनीसूच ना जाल्यार उखलपाक. मेन मॅनपॉवराचे पगार दिता आमी हर म्हयन्याक खर्चो करता लोकांचे पयशे. ते कोणाक कोण येना कामाक जाल्यार कितें करता? हेजेर खरें म्हटल्यार फर्म एक्शन वी विल इन्श्योर दॅट हो विशय जो आहा वी विल सेटल इट एंड इन्श्योर दॅट वी गिव द बेस्ट सर्वीस टू द पीपल. फाटल्या दिसांचो विशय आयलो तोच विशय हांव परत घेता. म्हापसा एंटायर म्हापसांचो आतां सध्या तो विशय चल्ला तापलेलो आसा तो गार्बेजीचो, रस्त्याचो विशय. हो येणाऱ्या काळान लोकांक कशा तरेन हेचेर रिलॅक्स मेळटले? तूं आतां भितर सरताचें उलयता काय आंगणीचें उलयता? टोटल म्हणजे आंगणीतले उलयता आनी बाकी एंटायर जो कलेक्शन आतां गार्बेजीचें जायना आनी तो विशय परत परत येता की म्हापसान साफ सफाई जावपाची गरज आसा ह्या हेचेर. आंगणीचो विशय आसा तो एक 8 ते 10 दिसां भितर म्हाका दिसता काम सोंपोवंक जाय. म्हाका दिसता टेस्टिंगाचें काम चालू आसा.
हांव सांगूंक सोदतां की आंगोड वॉर्ड नंबर 9 आनी वॉर्ड नंबर 19 हे दोनी ताका म्हटल्यार दे आर इंटरट्वायन्ड बिटवीन इच अदर. कमर्शियल एरिया ऑफ म्हापसा म्हणटा तितून प्रत्येक बार्देसकार ना गोंयकार येता थंय कितें ना कितें काम करपा खातीर. हितून आमी सिवरेज कनेक्शन चालू आसा, अंडरग्राउंड केबलिंग हालींच सोंपलेलें आसा आनी वॉटर पायपलायनाचें काम चालू आसा. त्या कारणान हो 2 वॉर्ड जे आसा पळय कमर्शियल एरिया ऑफ म्हापसा इट इज इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन बिकॉज ऑफ पब्लीक इंट्रस्टाची कामां. जी कामां आसा त्या लोकां खातीरूच कामां चालू आसा. जशें ही कामां पूर्ण जाता आमी जाता तितले बेगीन पॅच अप करून लेवल करून हॉटमिक्स करून पावसा पयलीं हें काम सगळें सोंपयतले. That is my assurance to the people of Mapsa and to the people of Angod.